गुड इवनिंग गायज, गुड इवनिंग म्हणटा बिकॉज आता सद्याक सांज जाल्ली आसा आनी आयज न्हू रुटीन असो कांयच शेअर करपाक पावचें ना बिकॉज घरान न्हू एक बारीकशें काम चालू आसलें अँड घोवान सगळें सामान फक्त दिवन प्लंबराक बीन सगळें म्हटल्यार जें कितें ताका लागतलें न्हू सो तें बीन दिवन न्हू तो कामाक गेलो अँड आय एम हँडलींग एवरीथींग आनी काम आतां ऑलमोस्ट जाल्लें आसा आनी प्लंबरान न्हू खूब कितें कितें सांगपाक लागलो की ऐसा नी वैसे करने पडेगा ऐसे वैसे खूब कितें कितें सांगपाक लागलो म्हटल्यार मगजमारी खूब करपाक पळयतालो सो दॅट आपलें काम वाडोनी देन सामानूय लागतलें दीस एंड दॅट मागीर ताका हांवें आयडिया दिली आनी कितें आयडिया दिली न्हू तें तुमकां सांगता आनी कितें काम झालें आयच्या दिसाक तेंवूय सांगता आनी हें सगळें कित्याक करचें पडलें म्हाका दॅट ऑल्सो रिजन आय वील गिव यू ऑल सो ताज्या पयलीं तुमी पळोवंक शकता हा झाडां म्हाजी तुमी म्हणटली झाडांच सद्दां दाखयता बट येस म्हटल्यार इतलें हातून न्हू आतां मेंबर्स वाडपाचे आसा दॅट्स वाय आय एम शोईंग यू ऑल हांव नकळो वाडटलें ओ ना तें बट कमींग सॅटर्डे आमी घरा वयतलीं आईगेर वयतलें हांव आनी पप्पा कडेन वयता आसतना हांव बेश्टे खाली हात येतले अशें केन्नाच जावंक शकना सो चड करून पप्पा म्हाका कितें तरी दिवपाचो आसा अबावट दीस थींग सो मेंबर्स मे बी वाडटलीं ऑर मे बी नॉट खबर ना प्रॉमीस करूंक शकना हांव बट ओके आतां हांव तुमकां काम दाखयता कितें तें फूल घाण जाल्ली आसा बट म्हाका क्लिनूय करूंक जाय बट ताज्या पयलीं जें कितें मॅस जाल्लें आसा पळय तेंय तुमकां दाखयता आनी कितें काम केलें तेंय दाखयता सो प्लंबराचें जें कितें सामान आसलें न्हू तें तो हें आमचें सगळें सामान ओके मागीर हें पळयात कितली घाण जाल्ली आसा हें सगळें म्हाका आतां क्लीन करूंक जाय ओके एंड टेन हांगा हो वॉश बेसीन लायलो आमी ओके हो एक वॉश बेसीन आतां हो वॉश बेसीन कित्याक लायलो तेंय सांगता हांव हें सगळें काडूंक जाय आमकां प्लास्टीक दीस इज नॉट रिक्वायर्ड एक्चुली हें सगळें काडलें जाता काडपाक मेळटा हें अर्दें येता एक्चुली ह्या भाशेचो वॉश बेसीन हांवें सांगूंकूच नासलो घोवाक हांवें सांगलेलो बरो डीप आसता न्हू त्या भाशेन हाड म्हटल्यार बरो असो फॅन्सी टायप हाड ताणें खबर ना कित्याक असलो हाडलो मे बी बजेट ना तसो हांव नकळो हें लायक ओल्ड फॅशन जालें न्हू आतां बट स्टील म्हाका हांगा हो कॉर्नर न्हू हांगा वॉश बेसीन म्हाका जायच आसलें आनी ताका एकूच फाटी म्हटलें हांवें की हांगा वॉश बेसीन घेवया म्हणून एंड ही जस्ट गॉट रेडी टू डू दीस ओके हे काडलें एंड हांगा मातशें उदक जाल्लें आसा सो हांगा नळ आतां प्लंबर कितें म्हणटालो पयलीं नळ हो आसलो दाखयता तुमकां हो आशिल्लो नळ ओके हो नळ आशिल्लो हेजें कितें जातालें जेन्ना अशें ऑन करतालें न्हू सो तें उदक हांगच्यान हांगा पडटालें हांगा म्हटल्यार हांगाय पडनासलें आनी हांगाय पडनासलें हांगा हो टॅप भायर येवपाक बट हांगा पडटालें हांगा पडोन कांयच फायदो ना सो मागीर प्लंबर म्हणपाक लागलो की हांगा खणया आनी कितें खूब कितें सांगतालो हांगा एक इधर एक पट्टी बिठाएंगे मार्बल का तुकडा इधर एक मार्बल का तुकडा बिठाएंगे मागीर हांगा कितें करता म्हणटालो तो हांव नकळो कितें तो मागीर न्हू जस्ट उबें रावलें आनी चिंतलें मागीर हांवें ताका सांगलें की हो नळ हो जो आसा पळय नळ तो थंय आसलो आनी तो नळ हांगा आसलो ओके सो हाजें जें उदक आसा तें जेन्ना बीन हांव थंय ऑन करतालें न्हू इट वॉज स्लांटींग पडटाय पळय ओके सो तें डायरेक्ट हांगा पडना त्या नळाचें कितें जातालें स्ट्रेट पडोन हांगा पडटालें देन हांवेनूच आयडिया लायली ती आनी हें उदक सारकें आतां बेजिनान वयता ओके हो जुगाड ही तकली एक्चुली हांवें लायली हांवें ताका सांगलें की अशें करून पळय तूं ही वॉज नॉट अग्रींग ओके तो अग्री जावपाक रेडीच नासलो तो म्हणपाक लागलो ना अशें खणया आनी ते भशेनूच करया अशें करून एक्सटेंशन हें करून तें करून घेवया म्हणून हांवें म्हटलें तें सगळें बुरशेपणां दिसतली देन सिमेंट जाय पडटलें मागीर आनी तुका कितें कितें जाय पडटलें तें म्हटलें नाका हे तितून नळ बेश्टो एक एक्सचेंज म्हटलें हे वटेचो त्या वटेन त्या वटेचो ह्या वटेन करून पळय सी एक ट्रायल करूं म्हटलें ताका आनी ताणें केलें ओके एंड इट जस्ट हॅपन आनी मागीर तांकां खबर आसता की तें जातलें बट आपलें जस्ट काम इनक्रीज करपाक म्हटल्यार हांवें इतलें काम दाखयलें सो दॅट तेंची ती फीज आसा पळय ती मातशी मागीर आमी वाडोवन दितली ओके ताणें चड कांय घेवंक ना ओन्ली 500 घेतले एक 1.5 वर काम केलें ताणें बट आसा
प्लंबरांची तशीच फीज आसा 500 देखून म्हाका दिसता आतांच्या दिसान खूब कमी आसा टू बी व्हेरी फ्रँक. बट तो काम वाडोवन न्हू आपली फिजूय वाडोवपाक करतालो, कित्याक मागीर घेता आसतना मागीर तो म्हणटलो कितें ना हांवें मातशें हें एक्स्ट्रा काम केलें न्हू सो तेजें म्हाका अशें जाय म्हणून. मागीर हांवें ताका सांगलें की अशें करून पळय म्हणून आनी ताणें केलें. एंड हीज रिएक्शन वॉज लायक वा मैडम मस्त मस्त. हाँ म्हटलें हाँ ये पूरा घर का काम मैंने पूरा खड़ा रुक के किया है. सो हांगा जितली बीन मातयेची घाण आसली न्हू ती बऱ्यापैकी वॉश करून घेतली, बिकॉज तशेंच दवरलें मागीर तेच पांय आमचे थंय लागतले आनी फूल घरभर जातले म्हणून फटाफट टायम वेस्ट करनासतना हे सगळे वॉश करून घेतले. एक म्हाज्या बाल्कनीन पॉझिटीव पॉयंट कितें आसा, दोनूय सायडीन न्हू हांवें होल दवरला आनी पायप घातलेले आसा आनी हे जितले बीन उदक जेन्ना बीन हांव कपडे धुता वॉश करता न्हू ते भायल्या भायर वयता, म्हटल्यार फूल पिळोवन काडपाची कांयच गरज ना. हांगा एक नॅगेटीव पॉयंटूय आसा, पायप जे ताका दिल्ले न्हू आमी ते खूब लांबीक बीन बरे भशेन आसले बट ताणें घालता आसतना शॉर्ट करून घातले. म्हटल्यार आमचें इमॅजिनेशन मातशी डिफरंट आसली आनी तेंचें जें काम करता तेंचें डिफरंट आसली, बिकॉज म्हाका लांब अशें जाय आसलें सो डॅट कंपावंडा भितर आमच्या बिल्डिंगेच्या कंपावंडा भितर न्हू कांयच पडोंक नाका आसलें उदक जें कितें हांव घाणीचें उदक यूज करता वॉश करता. बट आतां तें कंपावंडा भितर पडटा आनी न्हू थंय ज्या जाग्यार न्हू उदक पडटा थंय न्हू आतां हरयाळी जाल्ली आसा बट आमी ती कांयच यूज करिना. इवन आमचे जे नेबर्स आसा तांकां बीन सांगलें की ही हरयाळी यूज करनाका, बिकॉज हांव जितले बीन कपडे वगैरे सगळे धुता न्हू तेजें उदक हाजेर पडटा आनी बरी हिरवीगार टवटवीत जाल्ली आसा. सो आतां हो वॉश बेसीन कॉर्नर जो आसा न्हू तो म्हाजो बऱ्यापैकी बऱ्या भशेन सेट जाल्लो आसा आनी घोवाच्या फाटल्यान लागून लागून हें सगळें केलें. आनी जितले बीन हांगा वस्तू आसा न्हू तेजो ब्रश तेजें कितें तें दाडी एन ऑल करपाचें ताजो फेस वॉश आनी म्हटल्यार कॉलगेट एवरीथींग ताजें दवरलें. आतां अशें ना की तोच यूज करतलो, आमी केन्ना केन्ना हांगा येवन यूज करतली, बिकॉज ओपन एरिया आसा आनी खूब बऱ्यापैकी रफली यूजूय करूं येता हांगा. सो गायज वॉश बेसिनांतलो फायनल लूक जाल्लो आसा. घोव आतां मिरर सेट करता ताका लागून ड्रिलिंगचो न्हू आवाज येता. ओके फूल टायर्ड जाल्लें आसा. देन आयचो व्लॉग तुमकां जर तर लायक जालो देन लायक कमेंट सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. सो आयच्या दिसा खातीर इतलें. फाल्यां परतो मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.